हरीश मडकयकर आणि हांव रेस मागूस विलेजीन रावता। आता आमची ब्युटिफूल रेस मागूस विलेज जो आमची मांडवी नदीच्या तटार बसलेलो आसा तो आज गांव खंयतरी तरी धोक्यात आसा। म्हणजे पर्यावरण म्हण तूं जी नाशाडी ज्या रेस मागूस विलेज पंचायतीन अलाव केल्या त्याच्या खातीर आमी आयज स्ट्रॉंग उबे रावल्या आणि आमी मागता सगळे आमचे विलेजरा कडेन प्रॉमिनंट लोक जे आसा एवरी रेजिडेंट ऑफ द हाऊस की तुम्ही आयज ह्या आवाजाक ह्या उल्याक तुम्ही भायर सरचे आणि ह्या शेनवारा आयतारा फाल्यां जी वेऱ्या रेस मागूस ग्रामपंचायतीन ग्रामसभा आपयलेली आसा त्या एका मोठ्या संख्येन येवन आमच्या आवाजाक तुम्ही तेको दिवचो। पळय कशें आसा ही आतां आमी सगळ्या गोंयान पळयता जी एक अशी लाट येयल्या जंय अशें सरकार हेजी आमचे हेजी नाशाडी करूंक भायर सरल्या तेजे खातीर प्रत्येक गांवान आतां आवाज उठता। तसो आमी एक स्टेप घेतला आमच्या गांवा खातीर रेस मागूस विलेजी खातीर तेका तुमी तेको दिवचो आणि जी गव्हर्मेंटान जी डेल्टिना तो तेंचो जावूय आसा आतां सद्या पयलीं तेका मेळोन जी एक येदी व्हडली 7 मजली आणि 200 मिटर जी व्हेसल आमच्या मांडवी नदीन हाडपाची जो तेंचो प्रयत्न आसा तेका आमी स्ट्रॉंग ओपोज करूया। सो मागता सगळ्यां कडेन एक जावया आमचो रेस मागूस गांव वाचोया। देव बरें करूं। तुजें नांव सांग। म्हजें नांव सोनू नायक, हांव वेऱ्या गांवचो रहिवासी। सो लोकां कडेन मागता की जे मोस्ट चडशें सांगपाचें म्हणजे आमचे जे यूथ आसा यूथ आनी जे प्रॉमिनंट लोक आसा तेंचे कडेन मागता रेस मागोस सरावंडींग बाय नेरूल रेस मागोस पिलेन हेंचे कडेन मागता की आयज जो आमच्या लोकां विरुद्ध जो सरकार आयज आमकां जो धांपपाचो प्रयत्न करता की आमच्या माथ्यार हाडून नाका जाल्ल्यो गोश्टी हाडून फोडपाचो प्रयत्न करता तो खंय तरी आमी स्टॉप करपाक जाय। इतलेंच तुमचे कडेन मागता की बाला फाल्यां 25 तारखेक येता ते 25 तारखेक आयतारा फाल्यां आमी एक ग्रामसभा काडिल्ली आसा। ग्रामसभेक तुमी येवपाक जाय, मोठ्या संख्येन आमकां सपोर्ट करपाक। हो लढो आमचो न्हू दोगांचो, हो लढो अख्ख्या गांवचो आनी अख्ख्या गोंयकारांचो लढो। हेका तुमी आमी उलो मारता तेन्ना तुमी आमच्या फाटल्यान रावता, आमी तुमच्या फाटल्यान केन्ना कितें आसता तेन्ना तुमच्या फाटल्यान रावतले। अशें चिंतूंक जायना की बाबा हेंचो ह्याच गांवचो म्हणून। सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करपाक जाय आनी हेंकां आमी दाखोवपाक जाय आमची युनिटी कशी आसा पळय ती। हितून कितें आसा, हितून थोडे मनीस आसा की थोडे सांगचे म्हणल्यार थोडे मनीस डिविजीव फोर्सीस यूज करता की लोकां मदीं जे प्रॉमिनंट लोक आसा तांकां खंय फुटाफुटी घालपाची हे हेंच्यांनी खंय करचें न्हू आनी हेंच्यांनी लायक मायंडेड मनशांनी आमच्या मदीं रावन आमच्या कडेन आमकां सपोर्ट करचो इतलेंच तुमचे कडेन मागता। The voice for Coin.